बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या नव्या दिसाची सुरवात आमी केल्या आनी ह्या नव्या दिसा सोमिया समोर येवच्याक आमी निर्धार घेतला. सर्व रितींनी आमचे जिणी संतोष बरीत करसो दैवीक अनुभोगान आमी सदांच जियोवच्याक अवकाश दिवचो सोमी आमच्या मदें प्रवेश जाता. खरी एक रितीन आयच्या दिसा ती भावार्थी जिणी बळवंत करच्याक सोमियान दिवचो आदेश स्वीकार करूंक तयार जावया. हर एक रितीन आमची जिविता पैन अस्कतकायेंत कश्टांनी पातकांच्या मेळेपणान समकतानाय सोमियाचो सांगात निरंतरी आसा आमी बळवंत जावच्याक ताचेशी फाटी येवच्याक आनी हर एक रितीन भाग्यवंतपणाची जिणी आमी जियोवच्याक. तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो व्हडा मोगान आनी मानान आमच्या सोमियाक आमच्या मदें स्वागत करिया गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको 821 पेज 30. नमो नमो जेसू क्रिस्ता उंड्या रुपार लेपोन आसच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. सर्गी सो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देपोन लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतलां. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान बरोवन तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. जिणयेचे सूख दूख तुका सांगोंक आयल्या. तुजे तावन बुजवून आशेवणांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कुरपेचे देण्या भांडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. Alleluia, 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 alleluia.
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्व रीतीच्या नवरात्र्या उघड्यांचे राखून वेलाय सर्व रीतीचे शबीत वातावरण आमच्यामध्ये रचून आमकां तुझ्या इच्छा दिसून बोकरच्या कवखासलाय या भक्ता तुझ्या रदान करच्या तुझी स्तुती करच्या कमी आयल्या सुख्या तुझो आधार आम्ही मागता तुझी कृपा आम्ही मागता तुझी बेसव आमच्या जिविताची ओतपण आम्ही मागता तुझे थाव दैविक सगत लाभलेली हरी एक रीती सद्भोग आम्ही जिवितांत केलेलो नियाळून परत ते भक्ती पोणादारून ते बरेपण सोडून तुझे तो एक वटलेली जिणेची येवनायच्या दिसाची सगळी कामां तुझ्या संगातपणान करूंक तुझो मोग करूंक आनी तुझ्या मोगाचे प्रतिरोध जावं ह्या संवसारांची येवकायच्या दिसा आमकां कृपा दी हालेलुया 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 मोगडा जेजू उंड्या रुपा काल तुझे येणे आमकां लाभोवन आयच्या दिसा ह्या आराधनांत वांटो घेवचे भाग तुवें फावो केलाय अशें आसता निरंतरी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावचें भाग आयच्या दिसा तुवें आमकां दिवचें नियाळूंक आमी आयल्यावन सोमया मोगडा सोमया तुझ्या संवसारी येण्यान सर्ग संतोसलो आनी सर्वेस्परा देवान रचलेली भूंय नव्या बरवशान भरली हर एका रितीच्या अडचणेक सांपडलेल्या लोकांक तुजेशी दिश्ट कनसोवन बरेपण जोडून घेतलें ताचे बराबर हेरांकी तुजेशी हाडून तुझे थंय एकवटच्या जिवितांत चालींत आपलो भावार्थ परगटलो मोगळ्या सोमया देवाचेर विश्वास दवरलेल्या हर एकल्यान तुका मोगान आनी मानान मानून घेतलो हर एका रितीन तो बापा धांवन उमाळून येवन स्वपरिमीत मोग अनुभव केलो मात्र न्हय त्या अनुभोगान आपली जिणी जियेल्ल्यांत संतोष आसा दादुसकाय आसा म्हणलें नियाळून तें जिविता पयन मुंदरून वेलें सदांच तुजे थंय जिवीत फुलता जिविताची भरवशा दिवटी परजळतेली आनी प्रकाशलेली आस्था म्हणलें मानून घेवन हर एका लोकान तुजे तावन तो सांगात तो आधार ती कृपा जोडून घेतले आज ही बरवशा दिवटी घेवन मोगळा सोमया ह्या सकाळीच्या वक्ता हो दीस प्रारंभ करच्या पयलें तुजेशी हांव आयला तुजो मोग नियाळूंक हांव आयला तुजे कडेन मागोवंक हांव आयला तुजे थंय विश्वासीपण सांबाळच्या कृपा दी म्हूण मागोवंक हांव आयला सदांच मागण्याचो व्यक्ती म्हाका कर बावडतांत जियेलेलो व्यक्ती म्हाका कर विश्वासीपणान आनी तुजेर दिश्ट कनसोवन हे संवसारी पयन चमकोवन वचोंक म्हाका तूं आदार दी म्हूण तुजे कडेन विनंती करूंक हांव आयला पयल्या सुवातेर येदोळ म्हणसर तुवें म्हाका राखलेल्याक सांबाळलेल्याक तुजो आदार दिलेल्याक आनी तुज्या बेसांवांनी भरलेल्याक तुका हांव वर्गां दिता सोमया कित्याक म्हज्या फातकी सैमाक लागून म्हज्या उणेपणाक लागून तुवें म्हाका तिरस्कार करूंक नाय म्हाका नेगार करूंक नाय बगार तुज्या मोगान म्हाका आरावन धरलाय आनी परत आयच्या दिसा तीच बसोवणी म्हज्या जिवितांत नवेंपण आपणावंक ती नवी दिशा तुजे थंय मात्र रुतां जाता
बरेपणाच्यो संकेत थंयसर म्हज्या जिविताक लाभता म्हणलें मानून घेवन हें जिविता पयन करूंक तुजो आदार मागोंक हांव आयलां सुमया. सदांच तुज्या मोगान बरोवन ही म्हजी जिणी जियोंक प्रयत्न करता आसतना म्हज्या जिविता पयनार तुजो आदार म्हाका दी. तुजो सांगात आपणयलेल्या हर एका भावार्थेचें जिवीत कितलें ग्रेस्त जाता म्हणलें आत्मीक रितीन आपणावची ती तुज्या सांगातपणाची ग्रेस्त काय कितली वर्ती आनी महान तुजो पाटलाव केलेल्या त्या लोकांनी मानून घेतलें. तुजो आदार मागून मुखार समकतेल्या जिविताच्या पयनार तांकां तुज्या जिविताचे हाजीरपण तुज्या मिसांव पयनात हांव लाभची सकत आनी तुजे थंय आसलेलो बरवसो आनी भावार्थ जिवीत अभिवृद्धीच्या पावंड्याक पावोवंक तांकां आदार लाभलो. पूण सोमया अधिकार असलेल्या आनी मुखेली म्हूण नांवडलेल्या शास्त्री फरिसेवांनी तुका तिरस्कार केलो. कित्याक संवसारी दृश्टेन तुज्या हाजीरपणा वरवीं तांकां लाभचो मान गौरव नपयस जाल्लो. एका रितीचो मसोर तुजे थंय तांकां उपसलो आनी आपणाक दिलेल्या अधिकाराचो दुरुपयोग तांणी केलो. आयच्या दिसा पयल्या वचपांत सोमया दाविदाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार तूं दवरताय. दाविदाक सर्वेस्परा देवान विंचून काडलो. एक राय जावन इस्रायल परजेची सेवा करच्याक त्या इस्रायल परजेतय ती सर्गेची बेसांवां हाडून दिवच्याक आनी त्या बेसांवांनी बरोवन सदांच ताजी जिणी भाग्यवंतपणाची करच्याक अवकाश दिल्लो. एक गोवळी तो ल्हान भुरगो पूण व्हड जबाबदारी ताच्या जिवितांत येता म्हणलें बापान बसयल्लें. अशें जिविताची अभिवृद्धी ताच्या जिवितांत जाता आसतना अधिकार ताच्या जिवितांत आसतना मनशापणाची अस्खतकाय आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकोवच्या प्रमाणे बळवंत जाता. त्या खातीर संवसारी आशा अभिलाशेक तो सांबाळटा. फातकाच्या मेळेपणांत बुडोवन आपली जिणी मुखार समकता. मोगळा सुमया विशेष मोग आनी तो मान गौरव बापा थंय ताका आसुल्लो. त्या बेसांवाक सरी जावन आपले विश्वासीपण दावीद पाळना येयल्लो. पूण आयच्या वाचपाची उतरां आमकां दाविदान आपल्या संवसारी दृश्टेच्या चिंतपान आपल्या सैनांत आसच्या उरियाच्या बायलेच्या सोबायेक बुलोवन फाताक आदरचें आनी आपणाक बापान दिल्ल्या अधिकाराचो दुरुपयोग करून फातकाचो गुलाम जावनचो आमकां आयकोंक मेळटा. देवा थंय आसलेले विश्वासीपण मोगळा सुमया आनी थंयसर लाभलेलो संतोष तो होगडायता. देवा थंय एकवटलेली जिणी तो फातकाच्या काळोखांत आवरत करता. देवा बापा थंय आसलेली दिश्ट चुकतना आपल्या अंतस्करणाच्या जागवणेक खान दिन आसतना संवसारी चिंतपाक इडें करून दिवन आपल्या जिवितांत देवा थंय बळवंत जाल्लो तो संबंद तुटोवंक कारण जाता. मोगळ्या सुमया आपल्या अंतस्करणांत आयकोसो ताळो तिरस्कार करून जिविता वाटेर गुन्यांवकार तो जाता. आयच्या दिसा मोगळा सुमया कीर्तनकाराची उतरां ती हांव नियाळटां. कीर्तन 51 Psalm 51. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळत कर, भोवकणवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड.
तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. वैसोमी आज आमी संभ्रमच्या दिवस्तुतेंत ही उतरांनी आळोवंक तूं आमकां अवकाश दिताय. काकुळदार देव जावन असो तुजो बाप आमकां हर एकल्याक ती काकुळटांनी बोगसाणें दिता म्हणल्यार आमी पाती येता. कित्याक तुज्या संवसारी येण्या वरवीं ती काकुळटांनी बोगसाणें तुजेशी आयलेल्या हर एका बाबार्थी लोकांक लाभला. आज म्हज्या जिवितांत ती काकुळट मागता आनी गायता, तुजी कृपा, तुजी काकुळट, तुजी दया माया सुमिया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको F4 पेज 153. तुझी कृपा, तुझी काकू, तुझी दया माया सुमिया. तुझी कृपा, तुझी काकू, तुझी दया माया सुमिया. तुझी कृपा वरती सुमिया, तुझी काकूत वरती सुमिया. तुझी दया माया धनिया. नेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले. तुझ्या काकुती दृष्टे काळिस्ताचे उमाळले. तुका नेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले. तुझ्या काकुळटी दृष्टे काळिस्ताचे उमाळे. सुख आपली वळखून गळगळ्यान रोडो जिवीत तुका समर्पिले. सुख आपली वळखून गळगळ्या रोडो जिवीत तुका समर्पिले. तुझी कृपा, तुझी काकूळ, तुझी दया माया सुमिया. तुझी कृपा वरती सुमिया, तुझी काकुळट वरती सुमिया. तुझी दया माया धनिया. तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले. पराधीन कथा जनासो जेवणाक ताका बसयले. तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले. पराधीन करता नासो जेवणाक ताका बसयले. काकुती दाखो, दया ती दाखो, पात्याक म्हाका भर तुजे कृपे.
काकुती दाखोवन दया ती दाखोवन पाक्याक म्हाका भर तुजे कृपे तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वरती सोमिया तुझी काकुळवरती सोमिया तुझी दया माया दनिया मोगळ सोमिया म्हजें जिवीत तुवें दिल्लें एक उतीम देणें म्हणलें हांव मानून घेता हें देणें मोलादीक मनशा अस्कतकायेन भरलेल्या ह्या जिवितांत पवित्रपण सांबाळच्याक भगवंतपण आसा करच्याक सर्गीच्या तुज्या बापान आमचेर ताचो मोगाचो पवित्रत्व पाठयला आनी आमच्या काळजांत ताची वस्ती आसा आनी तें काळीज सदांच भगवंतपणाचें आनी पवित्र जावन सांबाळूंक देवा बापान आमकां आदेश दिला मोगळा सोमिया तुज्या संवसारी येण्यान मनशा रूप घेवन कशें हांवें भाग्यवंत जावयेत कशें हांवें विश्वासी रावयेत तें तुवें दाखोवन दिलाय आयच्या दिसा म्हज्या जिणये पळयन हर एक रितीन बऱ्या संगतींनी तुवें नेटयलेलें आसता हांव तें नियाळटा पूण सबार फावटी म्हज्या संवसारी ओडण्याक लागून संवसारी बुलोवण्याक लागून दाविदा परी विविध संगतींनी हांव सुकतां सोमिया पयल्या सुवातेर मागण्या द्वारे भावार्थाच्या संगती द्वारे तुजे थंय विश्वासे रावोंक तें पवित्रपण सांबाळूंक तुजी कृपा मागोवंक हांव चुकतां सोमिया हे मोगण्याचें बळ उणें जावन म्हज्या जिवितांत संवसारी संगतींचें चिंताप आनी संवसारी संगती द्वारे येवचे हर एक निर्धार बळवंत जावन आयिल्ले आसात सबार रितींनी ह्या आत्मीक वाडावळेक तुवें अवकाश दिल्याय तरी मोगळ्या सोमिया हांव तें गळसूंक चुकला सबार फावटी मागणें हांवें केलां पूण केवल म्हज्या वोंटांनी म्हज्या काळजांत तें पवित्रपण सांबाळच्याक तो भावार्थ दृढ करच्याक म्हाका मेळचे अवकाश हांवें गळसूंक ना संवसारांत हेरांक हांव मागण्याचो भावार्थाचो व्यक्ती म्हूण दाखयला पूण म्हज्या काळजांत अंतस्करणांत हांव रितो जालां सोमिया आनी त्या खातीर म्हज्या अस्कतकाय कितें दिवन विविध रितीच्या पातकांनी बुडोवन हांव म्हजी जिणी जियोवन आसा दाविदा बरी तुज्या हाजीरपणांत आसलेल्या वेळार म्हजी जिणी संतोशाची आसली तें भाग्यवंतपण बळवंत जावन येताना म्हज्या जिणयेंत उमेद आसली सुडसुडाय आसली दादूसकाय आसली तें भावार्थांत हांव लाभचें बरेंपण आसलें हर एका अडखळींनी कश्टा संकश्टांनी तुजेर दिश्ट कंचोवन बरवशाची जावन समकोनशाक मेळचे अवकाश हांव गळसून आसलो पूण म्हज्या जिविता वाटेर सबार फावटी तुका विश्वासी रावोंक हांव चुकलां सोमिया तुजो मोग करूंक हांव चुकलां सोमिया संवसारी संगतींचो हांवें मोग केला संवसारी क्षणीक आनंदान म्हाका बरोवंक आनी हर एक रितीन त्या संगतीचो आनंद म्हज्या जिवितांत महान म्हणलें समजून घेवंक संवसारान म्हाका आपयता आसतना म्हजी दिश्ट म्हजी चिंतना म्हजे निर्धार त्या कुशीक हांवें गुंडायल्यात आज त्या कीर्तनगाराची उतरां नियाळ परत तुजी काकुळट हांव मागतां सोमिया तुज्या अपोस्तलांक हर एक रितीन
अपराध केलेल्या पातकांनी बुडलेल्या लोकांक तुझेशी येता आसतना तांची जिणी तुवें बदलेली, तांचे काळीज तुवें नितळ केलें, तांकां परत देवा बापाच्या वेंगेंत हाडलें. हर एक रितीन तुजो मोग तांच्या जिवितांत प्रगट केलोय. आज तोच मोग नियाळन म्हजी जिणी तुका समर्पितां सुमया. म्हज्या मागण्याच्या जिवितांत म्हाका बळवंत कर. तुजें उतर नियाळूंक म्हाका कृपा दी. तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सुमी आमकां काकुळट दाखयता, आमची जिणी बरवशाची करता, आमकां पातकाच्या मेळेपणांत हांव सुटका दिता. तर त्या बरवशान जियोंक आमची जिणी साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार समर्पिया आनी गावया गीत समर्पिता जेजू म्हजें हें जिवीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E43 पेज 133. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित, सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. घे सुमिया घे तू म्हाका, काळीस मुझे दिता तुका. घे सुमिया घे तू म्हाका, काळीस मुझे दिता तुका. जिणयेंतल्या घडीता एक सुरो हांव जाला, निरासपणांत वासा. तूंच म्हजो भरवोसो दी तूं म्हाका आसरो, उजवण म्हज्या आत्म्याचो. जिणयेंतल्या घडीताक एक सुरो हांव जाला, निरासपणांत वसा. तूंच म्हजो बरवोसो दी तूं म्हाका आसरो, उजवण म्हज्या आत्म्याचो. घे सुमिया घे तूं म्हाका, काळीज म्हजें दिता तुका. घे सुमिया घे तूं म्हाका, काळीज म्हजें दिता तुका. संसारी कुशाला एक सुमिया हांव बोल्लो, तुका विसरून जियेलो. पातकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सुमिया, काकूत म्हजेर तूं दाखय. संसारी कुशाला एक सुमिया हांव बोल्लो, तुका विसरून जियेलो. पातकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सुमिया, काकूट मुझे तूं दाखय. घे सुमिया घे तूं म्हाका, जिवीत मुझे दिता तुका. घे सुमिया घे तूं म्हाका, जिवीत मुझे दिता तुका. घे सुमिया घे तूं म्हाका, फुटा मुझे दिता तुका. घे सुमिया घे तूं म्हाका, फुटा
फुटा मुझे दिता तुका. आमच्या गरजो आनी ते सवान सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता विनिता अल्फोन्सो 30th बर्थडे निकिता मेलिसा पेरिस. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता जॉर्डन रोमेरो बाबू कट्टे. 53rd बर्थडे जॉन संतान गोन्साल्वीस सुयोग नगर वसई. 73rd बर्थडे एडविन डिसोजा तोट्टाम. तशेंच जिवितान लभलेल्या हेर साबार आशिर्वादां पासो देवाकर गांदिता मालिनी कुएल्लो मुखातावन तांचे बराबर आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो देवाक आमी अर्गां दिवया. जिवीत ह्या संवसारांत समकत आसतना देवाचो आदार गरजेचें म्हणलें समजून सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. प्रत्येक रितीन आपल्या जिवितांत असली आकांक्षा खंत बेजाराय आनी हर एक रितीन संवसारी संगतीचे चिंता पयस सरून देवाचो मोग आनी कुटुंबांत एकवटलेली जिणी जियोवशाक देवाचो आदार मागता. आर डिसोजा. आपल्या जाग्याचे पिसफूल सेटलमेंट जावचे पासो देवाचो आदार मागता. रिटा डिकोना. फिलोमिना सेरावोच्या बऱ्या भलायके पासोत बेगीनच तिणें बरी भलायके सोडचे पासो देवाचो आदार मागता. रिटा डिकोना. काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जावच्याक देवाचो आदार मागता. रायन आनी वृशाली मुंबय थावन. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. 13th डेथ रिमेंबरन्स soul of Benedict Mendonça, soul of Margaret Rodriguez on her month's mind mass Bachpe, soul of Apolline de Souza Kire, month's mind of soul of Denis Abrio, soul of Antoinette Joseph Ketinjan Quaid, departed soul of Grace Pinto, soul of Peter Norona and Flora Norona, soul of Mary Telles Munkur, soul of Assis de Souza Urva, soul of Thomas Piad Mascarenas, soul of John Lobo Girukate, soul of Assis de Silva, all departed souls in the purgatory by Shanti Norona and family Mangalore, soul of Victor and Apolline Santumayer, soul of Maurice and Jacinta de Souza, soul of Marina de Souza, soul of Lloyd de Souza Ranipura, soul of Rosario and Benedicta Walder, soul of John and Francis Quadras, soul of Jacinta de Souza Catipalla, soul of Bajoy Joseph Ketinjan Kuwait, soul of Evaristo Cardozo, soul of Lazarus Siqueira Mudbilde, souls in purgatory by Letty Luis Pedarod. हे आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमी आमच्या अस्कत कायन बदलेल्या जिवितान सदांच देवातान लाभचें पवित्रपण सांबाळच्याक दिंबी मोडया आनी सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद मागून घेवया. अर्कां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू. म्हजें नांव बेनेडिक्ट मेनेजियस. हांव बेलमांड पिरकेजेची. 3 म्हयन्या पयलें म्हज्या पुताची भलायकी बरी नासली. ताका एक ल्हान सर्जरी जावंक आसली. त्या देखून ती सर्जरी इल्ली कॉम्प्लिकेटेड आसल्यान आमी सगळ्यांनी कुटुंबाच्यांनी सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें. ताच्या उपरांत ती सर्जरी जावन ताका बरी भलायकी मेळ्ळी. तशेंच आतां ताका बरें कामय मेळ्ळ्या खातीर देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. Praise the Lord. Hallelujah. हॅलो आनी हांव जॉन फर्नांडीस. हांव मिरा रोड बॉम्बेतान आयलां. म्हाका जायते कश्ट आले. म्हजी पेंटाची दूख 15 वर्सांतल्यान दुखपाची वच जातली. हांगा आयला म्हजी दूख गेली. पांयाची दूख आली. पांयाची दूख म्हजी गेली. गमट्या हाताची दूख आली. ती चकड म्हजी चकड गुण जाल्या आज म्हजी. आज हांव देवाक कितले आर्गां दिता.
म्हाका सोसूंक जायना देवाक आर्गां दिताना तितली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर घाल तुका जेजू, आर घाल आनी तुका जेजू. जय जय जेजू. गीत नंबर ये 16 ये 16 जायमी प्रेव्या. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गांधिता बलिदान भेटो च्या फुडे सरता सोम्या घाल तुझे बेसा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्तय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या अवस्था विशेष करून आमी सोमियात एकवटलेले आसून ताचे थंय प्रतिफळ जोडच्याक आयची दोनी वासपां आमकां पावणे दितात. त्या खातीर जशें गोवांचो कण मातयेंत पडून मेल्ल्या करीत प्रतिफळ दिवंक सकना म्हणल्या उतरां मारिफात आमच्या जिणेंत भाग्यवंतपणाच्या वाटेक सोमी आद्यता दिता आसतना आमी सदांच सोमियात एकवटलेली जावन रावच्याक देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. सबार पावटी सोमियात एकवटलेली आसून भावार्थाची जिणे जियोवच्याक सुकलेल्या पसोत देवा कडचे बोगसाणे मागया आनी हे मीस फावते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचे जिवीत बऱ्या करण्यानी बरोवन वचो हे आमी मागता. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वसाप. वर्साच्या वसंत काळार राय झुजाक वेतात त्या समयार दाविदान जोवाबाक आपल्या सेवकांनी इस्रायलाच्या सगळ्या सैन्या सवें धाडलो. तांणी आमोनिताची देसवाट केली आनी रब्बा शाराक वेडो घालो. पूण दावीद जेरुजलेमांत रावलो. एक दीस संजेच्या वेळार दावीद आपल्या काटी वयलो उठून रावळ्याच्या माळयेर भोंवतालो. माळयेंत तावन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी पडली. ती भोव सुंदर आसली. दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली. ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बातशेबा एलियामाची धूव आनी इतीत उरियाची बायल. दाविदान तिका आपूण हाडूंक दुतांक धाडलें. ती आयली आनी ताणें तिजे सांगडे संभोग केलो. पूण ती स्त्री गर्भे जाली.
तिणें दाविदाक खबर धाडली, हांव गर्भेस जाल्यां. देखून दाविदान जोवाबाक हो संदेश धाडलो, इत्तीत उरियाक मुजेशी धाड. जोवाबाक उरियाक दाविदाची शे धाडलो. उरिया ताजेशी पावतच दाविदान जोवाब आनी सैनीक कशे आसात आनी झूज कशें चलता म्हूण विचारलें. उपरांत दाविदान उरियाक म्हळें, तुज्या घरा वच आनी तुजे पांय धू. उरिया रावळ्यांतलो भायर सरलो आनी रायान ताजे फाटल्यान आपल्या मेजा वयलो उपार धाडलो. पूण उरिया आपल्या धनियाच्या हेर सेवकासवे रावळेराच्या दरवटे कडेन न्हिदलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. उरिया आपल्या घरा वचूंक ना म्हूण तांणी दाविदाक कळयलें. दाविदान ताका आपल्या सवे जेवंक आनी पियोंक आपयलो आनी ताका बेबदो केलो. पूण सांजेर उरिया आपल्या धनियाच्या सेवका सवे आपले काटीर न्हिदून गेलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. दुसऱ्या दिसा सकाळीं दाविदान जोवाबाक पत्र बरयलें आनी तें उरिया कडेन दिवन धाडलें. त्या पत्रार ताणें अशें बरयलें, उरियाक कठीण झूज जाता थंय मुखार रावया आनी उपरांत तुमी फाटीं सरा. अशें तो घायेवन थंयच मरूं. जोवाब शहराक वेडो घालून आसलो आनी जंय बळिश्ट झुजारी आसतले म्हूण तो जाणा आसलो. थंय ताणें उरियाक घालो. शहरांतले मनीस भायर सरले आनी जोवाबा कडेन झुजूंक लागले. लोकां मदले दाविदाचे थोडे सैनीक मेले, इत्तीत उरियाय मेलो. देवाचें उतार हें. देवाचे उडपकार. श्लोक. आमी पत्की सोम्या तुजी काकोळट मागता. आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकोत मागता. काकुळदार देवा म्हजी काकुळट कर. भोव कणवळ्या देवा म्हजे गुन्या पुसून काड. दू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पथकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकोत मागता. म्हजो गुन्यांव हांव ओळखून घेता. म्हजे पथाक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेर वयर तुजेर हांव चुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलें हांवें केलां. श्लोक. आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकोत मागता. देखूनच म्हजेर तुजे फर्माण नितीचें, तुजे तीर्प निश्कळंक. जल्मातावन हांव एक पापी, आवयच्या कुशीन तावन हांव पातकी. श्लोक. आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकोत मागता. संतोष उल्हासाचो नाद म्हज्या कानार पडूं. तुवें फूड केल्ली म्हजी हाडां आनंदू. म्हज्या गुन्या वतावन तुजी दिश्ट परती आनी सर म्हजी पथकां नांच कर. श्लोक. आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकोत मागता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सरस्पराक जय जय. सदैव तूं बापा सर्ग संसाराच्या धनिया, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गुट ल्हानांक तुवें उगडलाय. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचें राज्य हे परी म्हणयेत. एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता दीस वा रात. तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किर्लाता आनी वाडटा आनी हें कशें म्हूण तोच नेना. भूंय आपले स्थकिन्स फळ दिशें करता. पयलें पालवी, उपरांत कणस, शेकी कणसांत भरलेली दाणी. तें फळ पिकतच तें लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. तो म्हणा लागलो, देवाचें राज्य आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची वपार दिवन आमी तें चित्रावयेत. तें सांसवाच्या बिया बरी म्हणयेत. मातयेंत ओंपल्ल्या वेळार तें भंयत रोयलेल्या सर्व बिया कणा परास ल्हान, पूण वमतच तें किर्लोन वाडटा आनी सर्व झाडां परास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडता. अंतराळांची सुकणी येवन ताचे सावळे गोंठेर बांदतात. असल्या सबार ओपारींनी लोकांचे समजणी तिकीत उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. ओपारी विणे तो तांचे लागीं उलयनातलो, तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो.
देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवना आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश करून आमी सर्वेस्परांत एकवटलेली जावन जियोवच्याक अवकाश दिता. त्या खातीर सर्गींचे राज्य आमचे मदें अनुभव करच्याक एका बियाड्याचो अनुभव वा बियाडो कसो मातयेंत पडून आपले सर्वस्व नाश करून नवेपणाक आद्यता दिता, तशें हांवें म्हज्या अस्खतकायेच्या म्हज्या उणेपणाच्या आनी संवसारी चिंतपाक वळख जाल्ल्या जिविताच्या सन्निवेशांनी नवेपण आपणा नवी दिशा सोमयाच्या एकवटान भावार्थी जिणेच्या संगतींनी आपणावंक सोमी आमकां आज आपोवन दिता. त्या खातीर सर्गीचें राज्य एका सासवाच्या बिया बरें आमच्या जिवितांत वाडटा. वय मलगड्या द्वारे आमच्या जिवितांत तो भावार्थ लाभिल्लो आसा आनी आमी वाडोवन येता आसतना आज आमच्या जिविताच्या एक उत्तीम हंताक आमी पावल्ल्या वेळार तो भावार्थ वाडला. जर तर तो वाडला तर तो सांबाळची अदीक गरज आसा आनी वाडावळेक अवकाश दिवचो गरज आसा. निरंतरी म्हज्या जिवितांत त्या भावार्थाची वाडावळ जाय जाल्यार विविध आत्मीक संगती द्वारे हांवें तें बरेंपण आपणावंक आसा. त्या खातीर आज दाविदाच्या जिवितांत ताणें आपणायलेल्या उन्नतीच्या पावंड्याक तो पावता आसतना सर्वेस्पर देवान ताचेर बेसांव घालता आसतना संवसारी चिंतपाक, संवसारी बुलोवण्याक आनी संवसारी वडण्यांक तो बली जाता. आनी थंयसर आपल्या जिवितांत जोडलेलें भावार्थाचें दायज वा सर्वेस्परा देवाचो प्रकाशचो अनुभव ताच्या जिवितांत होगडावंक तो पावता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जर तर सासवाच्या बिया बरी आमच्या जिवितांत लाभलेल्या भावार्थाक वाडोवचे प्रयत्न हांव करिना वा ताका वाडावळ आपणावच्याक म्हज्या जिवितांत येवच्या हर एक आत्मीक संगती मरिफात इडें दिना, तर म्हज्या जिवितांत संवसारी बुलोवण्याक, संवसारी वडण्यांक आमी बली जातल्या. संवसारी चिंतपान आमची जिणी समकतली आनी भावार्थाच्यो संगती आमच्या जिवितांत अधुऱ्योच उरतल्यो. प्रतिफळ तो अनुभव करूंक वा देवांत एकवटलेली जिणी जियोवंक आमकां साध्य जावचें ना. त्या खातीर विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C9. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता देव तुका भक्तीपणाचो घोरपो बापा, स्वीकार तूं करिये बापा. Sacrifice उत्तम सोम्या जेजूसो आमा सर्वा सस्ती जीवित लाभोसो. Sacrifice उत्तम सोम्या जेजूसो आमा सर्वा सस्ती जीवित लाभोसो. घे बापा काणिको, घे बापा काणिको. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्यातले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयस जादोबा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावो हें आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमतांव जिव्या बावडटान, ताचें पुनर्जीवनपण परगडतांव तिरबरवशान, ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव.
Pobital para so serves foto Sargani sonsa Parla tuja vai baba O sargi tu ka jai Serves para jena vieta ta ka jai O sargi tu ka jai O sargi tu ka jai बापा करोस तू पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्यात आढळून ही देणे पवित्र कर म्हणून आम्ही मागताव जाऊन ती आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सुखुशीन कष्ट मरण सोसूंक वेच्या आधी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही सुमेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही सुमेस घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसोत आणि सुमेस मनशा पसोत हे वारवतले हे म्हज्या वगडा सा करात बावट सो गुट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडो मेट्स आनी एसवेडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूताय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानत वेगतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं जय सभा एकामेकां शांती दियात
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फोना जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D61 D61. जेजू मोगा जेजू दया मुझे तयेम काशिदा स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिखटा तुकाच म्हाका ओपून दिता आत्मिकान जाता. सासनी जिवी म्हाका लाभो कुर्सार जीवर पिलो आत्मान सोसू जीव सर्पू तुकास भेटून दिलो तुझे कुशेक त्याग केलो बापा कुशेक खाल जालो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझे कृपेन जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुझ्या भोववर्त्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बगूं. हे आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. जे सवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोनियांत क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F8. Krista संगी सुमको या संसारान बरी खबर परगट या सरलोकान प्रीती शांतीची येवया समाजा उद्धार करणे साक्ष दिव्या क्रिस्ताया भाऊ बहिणी परी एक पोटान एक कुटुंब जाऊन जियेवया एक कुटुंब जाऊन जियेवया आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे रास परगटया क्रिस्ताचे रास परगटया मोगान सेवेन स्वार्था भिने जीवन आमचे जियेवया जीवन आमचे जियेवया अनवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात बरवस्या सोम्याचेर मात बरवस्या मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपे निरमका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. मोगाचेनो दैवीक उलोरे तीर मंदिरातर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम आनी बरो येवकार हांव मागता. विशेश करून सभार आध्यात्मीक संगतींनी तुमी हांगासर रेतीर मंदिराक येवन बरेपण जोडलां. मुखल्या दिसांनी प्रत्येक रितीन फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 1 तारखेतावन 5 तारखे पर्यंत हांगासर कोंकणी रेतीर आमी मांडून हाडल्या. सभार रितींनी आमच्या जिविताक जेजूच्या पाशावाक तयार जावन जिवितांत बरेपण जोडच्याक ही रेतीर हांगासर आमी चलोवन व्हरतल्या. तांतलो फायदो जोडूंक तुमकां उलो दिता. तुमी येया आनी बरेपण जोडा. जायत्या रितींनी आंतरीक बरेपण जोडचे द्वारे सुटका अनुभव करचे द्वारे देवाचो मोग तुमच्या काळजांत भरपूर मापान जोडचे द्वारे ह्या रेतीरे वेळार विशेष करून
तुमी आध्यात्मीक रितीन वाडा अपनावच्याक हांव तुमकां ह्या रितीर एक बरो येवकार मागता. देव बरें करूं.